प्रितीच्यानो आयज आमी नियाळटा बाबार्था उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करुया. पयले सुवातेर बाबार्थ म्हणल्यार कितें तें सोदमुया आनी उपरांत आमी समजून घेतल्या कुड्डेपण कितें तें. प्रितीच्यानो आमी गोरवान म्हणटात, गायन करतात. आमचो बाबार्थ आयचो कालचो न्हय, पूण फ्रांसीक शावेराचो. पूण म्हाका एक तुमकां प्रश्न करूंक जाय, बाबार्थ म्हणल्यार कितें? इल्लेशें तुमच्या मनांत हाडात, बाबार्थ म्हणल्यार कितें? जायते फावटी आमी सोजमतांव ती भाशेन बाबार्थ आसना. जायत्या लोकांक बाबार्थ इतलोच मिसाक येवप आयताराचेर वो गोडे तेस करप, जालो तांचो बाबार्थ. बाबार्थ इतलोच गाय? तर पयले सुवातेर बाबार्थ म्हणल्यार सारकें समजून घेवया. दोन भागांनी आमी बाबार्थ सोजमो येता. पयले सुवातेर देव मनशा लागीं आपालिपाक येळोना. आमी मनशाक आमी देवाक सोदतात आनी देव आपालिपाक येळटा, लिपोन रावता. ना प्रितीच्यान, देव आपणाकूच कळीत करता आनी सोड शेवटी आपल्या पुता उद्देशी आपली येवजण, आपलें उतर सगळें जें देवाचें आसलें तें ताणें जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां कळीत केलां. देव आपालिपाक येळोना. देव आपली येवजण, आपली खुशी, आपलें उतर सगळें आमकां कळीत करता. हो पयलो भाग बाबार्थाचो. दुसरो भाग सारको बाबार्थ म्हणल्यार कितें? हें जें देवान आमकां कळीत केलां, जावं जेजूची ओळख आमकां मेळ्ळ्या, देवाची ओळख आमकां मेळ्ळ्या, वो जायत घोडे देवाचें उतर, देवाचो संदेश आमकां मेळ्ळा. त्या देवाच्या उतराक, ते जेजूचे ओळखीक आमी ओयकार दिवप. ह्या ओयकाराक म्हणटात बाबार्थ. देखीक घेवया प्रितीच्यानो सायबीण माय. देव बोडव्या गाब्रिएला उद्देशी तिका एक आपलो संदेश दिता. ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण. हो संदेश पयलो भाग बाबार्थाचो. देव आपली येवजण कळीत करता. तिचो बाबार्थ कित्यान आसा? खंयच्या उतरांनी आसा? तिचो बाबार्थ ह्या उतरांनी आसा, जेन्ना ती म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. तर ह्या देवाच्या उतराक, देवाच्या संदेशाक तिणें ओयकार दिलो, ताका बाबार्थ म्हणटा. प्रितीच्यानो हो बाबार्थ आमकां, हो देवाचो संदेश, देवाची येवजण आमकां जायत्या भासांनी कळीत जाता. भोव करून पवित्र पुस्तकांत, देवाच्या उतरांतल्यान, जायत घोडे ह्या सेर्मांवांतल्यान, जायत घोडे तुमी इंटरनेटाचेर कसले टॉक आयकतात देवाच्या उतराचे, जावं जिविताचे घडणेंतल्यान जायत्या भासांनी देवाचो संदेश तुका मेळटा. ह्या मेळ्ळोल्या देवाच्या संदेशाक वो ह्या मेळ्ळोल्या जेजूचे ओळखीक तुवें ओयकार दिवंक जाय. आनी तूं ओयकार दिता तेन्ना तूं बाबार्थ जियेता. ह्या मिसान आमी वांटो घेतात. ह्या मिसान प्रितीच्यानो देवाच्या उतराची समजणी मेळटा, देवाचो संदेश मेळटा. त्या संदेशा प्रमाणे तूं तर घरा वचून जियेताय जाल्यार तूं बाबार्थ जियेता. ह्या मिसाक आयली आमी आनी घरा तुका जाय ते भाशेन जियेलो, तूं बाबार्थ जियेना, तें कुड्डेपण. तो सोड शेवटी साद्या उतरांनी बाबार्थ म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे चलप. देवाचें उतर बागेवन फ्रांसीक शावेरान आमकां परगटलें, हो तो बाबार्थ. आमी तें स्विकारलें, सोत मानलें, आमी क्रिस्तांव जालीं, हो तो बाबार्थ. देवाचें उतर ताणें परगटलोलें आमी स्विकारलें. आनी देखून आमी गायता, आमचो बाबार्थ आयचो कालचो न्हय. आमच्या पुर्वजांनी त्या काळार 16व्या शेंकड्यान पर्यंत म्हणलेले भाशेन जेन्ना बागेवन फ्रांसीक शावेर आसलो
तेन्ना हे देवाचें उतर तांणी स्विकारलें. आनी देखून प्रितीच्यानो देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोंक जाय. एक मनीस जो सोजमुया मिसाक येता पूण देवाचें उतर सांगता पयलो मांदावेन देवाचें उतर सांगता एकल्या सर्वेस्परा देवाक पोन्नी पाठ कर म्हूण. तर हो देवाचो संदेश तुका मेळ्ळ्या उपरांत तूं कोण भाशेन जियेता. तुवें एकल्याच देवाक पोन्नी पाठ करूंक जाय, नमस्कार करूंक जाय. पयली आज्ञा दुसरे भाशेन आमकां कितें संदेश दिता. पयली आज्ञा म्हणजे देवाचो पयलो मोग करप. देखून प्रितीच्यानो ही हो संदेश देवाचो तुका मेळ्ळो, देवाचो तुवें पयलो मोग करूंक जाय. ही पयली आज्ञा आमकां शिकयता. जाल्यार तूं सकाळ फुडें उठोन सगळें फाटीं दवरून पयलो देवाक बोजोवंक मिसाक येता जाल्यार तूं बावार्थ जियेता. कारण जें देवाचें उतर तुका पावलां तें देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोप जावन आसा बावार्थ. देवाचें उतर तुका सांगता सेवा कर म्हूण. तूं हांगासून मिसाक आयलोय पूण इगोजेन कांयच सेवा करिनाय, भाव भयणाची गोरजेवंत भावा भयणाक आदार करनाय, तूं बावार्थ जियेना. कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेना. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तो की आपलो बावार्थ जियेता. आयचें देवाचें उतर कितें सांगता. जेजू ह्या दोग कुड्ड्यांक सांगता तुमच्या बावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. ह्या दोग कुड्ड्यांक बावार्थ कुयतान आयलो. तांणी जेजूक पळयला ते कुड्डे हो बावार्थ कुयतान आयलो. जेजू तांकां विचारता पळय म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात. आनी कोण भाशेन ते सोत मानतले. जेजूक तांणी केन्नाच पळोवंक ना. जेजूचे मिलाग्री ताणें केन्नाच पळोवंक ना. कशें म्हूण ते सोत मानतले जेजूच्यान आमकां नदो दिवपाक जाता म्हूण. प्रितीच्यानो आयकून रस्त्याचे देगेर जायत घोडे भिकेक बसल्यात. लोक देवाच्या उतरा विशीं वो जेजू विशीं उलयतात, ते आयकतात. आनी जें कितें तांणी आयकलां जेजू विशीं ही जेजूची ओळख तांकां मेळ्ळी, हो देवाचो संदेश तांकां मेळ्ळो, ते सोत मानतात, मांडून घेतात. आनी हे पासत ते म्हणटा तुज्यान जाता आमकां नव्यान ही नदर दिवपाक. कारण आयकलोलें तें तांणी सोत मानलें. हो जावन आसा बावार्थ. आनी ह्या तांच्या बावार्थाक लागून प्रितीच्यानो तांकां नदर येता आयकून. आयज आमच्यांनी देवाचें उतर आयकूं येता, आमच्यांनी पळोवं येता, पूण तरूय आमी कुड्डी जाल्यात काय. कुड्डी कोणाक जाल्यात. देवाच्या आज्ञाक. कुड्डी गोडे आमी जाल्यात देवाच्या उतराक. देवाचें उतर कितें सांगता आमी आयकोनूय आमी कुड्डेपण कोता जियेनात. देवाचें उतर देवाचो संदेश सगळे भाशेन आमकां मेवता, आयकुनूय हांव घोडे त्या प्रमाणे जियेना, कुड्डेपण कोता. आनी हें कुड्डेपण आमी पयस सांगूंक जाय. बावार्था प्रमाणे जियेतलो जाल्यार दर दिसा देवाचें उतर तुका शिकयता त्या उतरा प्रमाणे जिये. भाग्यवन फ्रांसीस शावेर हीच भाशेन जियेलो. ताच्या काळार 16व्या शेंकड्यान प्रितीच्यानो जायत्यांनी देवाचें उतर परगटलें. पूण आमी दुसऱ्याचो उगडास करिनात. आमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचो उगडास करतात. ताणें परगटलोलें देवाचें उतर. देखून म्हणटात आमचो बाबात आयचो कालचो न्हय, फ्रांसीस शावेराचो म्हूण. ताचो उगडास कित्याक करतात. कारण जें कितें ताणें परगटलें तो आपल्या जिवितांत जियेलो हो बावार्थ. आपल्या जिवितांत जें ताणें परगटलां तें तो जियेलो. देखून आयज मेरेन आमी ताचो उगडास करतात. असली मनशां जावुया बावार्थाची. कुड्डेपण करचें न्हय. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना तो कुड्डेपण करता. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तो बावार्थान चलता. आमी सगळीं बावार्थान चलुया. कारण बावार्थाची देणें तुजे लागीं आसा जाल्यार सुरवातीक हांवें सांगलां तुजे लागीं सगळें आसा. तूं तर बावार्थान मागता देव तुका दिता. इस्कुर्पा मागुया.